साउथगोईचे कलेक्टर आणि प्रत्येक तालुक्याचे एसडीएम जे रेव्हन्यू डिपार्टमेंट जे असं मेन आणि आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट असा त्याचे सगळे ऑफिसरांचे मी मिटिंग कन्व्हीन केली आशिली कारण 2016 वो ट्रायबल फॉरेस्ट ऍक्ट त्याचे इम्प्लिमेंट जाऊचो म्हणून प्रत्येक स्टेटिक डिरेक्शन्स आले थ्रू द नोटिफिकेशन्स पण आजपर्यंत खूबशी कारण खूबशी डिफिकल्टीज या फॉरेस्ट राईटा संदर्भात आयली असा आम्ही कितल्योशी मिटिंग्स साऊथ गोवा कलेक्टरा कडल्यान घातिल्ल्यो आशिल्ल्यो आणि त्या प्रमाणे सगळें काम सुरू जातालें ऑलमोस्ट सगळे कडेन चडशे स्पॉट वेरिफिकेशन जाल्ले आसात पूण फक्त केपें तालुक्यान मॅक्झिमम आमचें स्पॉट वेरिफिकेशन जें आसा तें खूब प्रमाणांत उरिल्लें आसा ताका कारणां खूब आसात आनी पूण ती आज एक्सपडायट करपा खातीर आमी ही मिटींग आपयलेली आशिल्ली आनी आमच्या बरोबर आसात आमचे गोंयचे उप मुख्यमंत्री माननीय बाबूबाब कवळेकर आमचे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर ज्याका खूब प्रमाणान त्यो ट्रायबल फॉरेस्ट एक्ट आनी अदर डिवेलपर्स एक्ट ताजे मतदारसंघान खूब लागतात त्या म्हणल्यार आमचे पावसकर बाब आमचे डेप्युटी स्पीकर आनी काणकोणचे आमदार श्रीमान इंदोरबाब फर्नांडीस प्रसादबाब गांवकर अनिलभाई एमएलए प्रवेश सांगे आजची ही मिटींग जी आसा ती एक्सपडायट बी करच्यो आनी बाय 22 ऑक्टोबर साऊथ गोयचे कलेक्टर आमी टायम बाउंड तांचे कडेन थोडे काम मागीर आसात प्रत्येक जो एक एक म्हयनो जो आसा ते एक एक म्हयन्याक आमकां अपडेट जावचे पडटा गव्हर्मेंट लेवलाचेर खंय तुमकां सपोर्ट जाय पडटा तो सपोर्ट आमी तुमकां दिवपाक तयार आसा अशे तरेच्यो काही गोश्टी तांकां आमी डायरेक्शन्स क्लियर दिल्ली आसात पीसीपीचे संदर्भात काही गोश्टी आमची डीएलएसआरची सर्वे करणारी मशीन्स जी आसात ती मशीन्स आमी प्रोक्युअर करपा खातीर ऑलरेडी आमी डिरेक्शन्स दिल्ले आसात किंवा आमी तांकां पयशे आमी डेपोजीट त्या त्या रिस्पेक्टीव डिपार्टमेंटान ट्रायबल डिपार्टमेंटान केल्ले आसात आणि आजची ही मिटींग जी आसा ती प्रामुख्यान ह्या सगळ्या ऑफिसर्सांक कोरोनाचे एखाद्या निमित्त ते सांगपाक शकता पूण अशें जावपाक जायना किंवा तांचे भितर ते मिसअंडरस्टँडींग जी आसा ते मिसअंडरस्टँडींग पयस करपा खातीर आज आमी ही बैठक घेतिल्ली आसात एकूच हे आसा की जे कितले लोक कितले वर्सां पासून हे ट्रायबल लोक जे आसात ते ह्या फॉरेस्ट लँडाचे म्हणू नाकात किंवा बेरन लँड ज्यो आसात त्यो त्या जमनीचेर कल्टिवेशन करतात आनी कल्टिवेशन करता आसतना सगळ्यांक तरेचो बेनिफीट मेळपाक जाय आनी त्या अनुशंगान आनी ट्रायबल फॉरेस्ट एक्ट जात तितलो बरो इम्प्लिमेंटेशन करचे अशे तरेचे आमी डिरेक्शन्स तांकां दिल्ले आसात आनी आमकां आशा आसा की ज्यो काही गोष्टी जे समन्वय जो आसता ते कॉर्डिनेशन जे आसपाक जाय सगळ्या ऑफिसरां भितर ते ऑफिसर्स करतले आणि येणाऱ्या 22 मिड ऑफ नोव्हेंबर म्हण ऑलमोस्ट 343 केसीस सेटल जावपाचे एश्युरन्स ऑफिसर्स हॅज गिवन टू अस आणि प्रत्येक महिन्यात किंवा एक 300 to 200 केसीस जावपाच्यो त्यांच्यानी एक प्रेडिक्शन केल्ले आसा आणि ह्या अनुषंगान आम्ही तांकां जे जे काही गोष्टी एक्सपडायट करपाक जाय एसडीएम लेवलाचेर किंवा डीएलसी लेवलाचेर त्यो तुम्ही करचे अशे तांकां आमी डिरेक्शन्स दिल्ले आसात मिटींग एट द फायनल स्टेज सो त्याचे हियरिंग झाल्या नंतर ऑलमोस्ट नोव्हेंबर मिड ऑफ नोव्हेंबर सो दिस 343 डिफिकल्टीज किती असणार मेन म्हणजे कोऑर्डिनेशन ना कोऑर्डिनेशन दोन डिपार्टमेंटाचे असणार एक म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आणि दुसरे म्हणल्यास फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आणि रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे जेव्हा कोऑर्डिनेशन असणार त्यांना ह्यो काही गोष्टी प्रॉब्लेम जातात आणि म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आजची मिटींग ही त्या खातीर आपलेली आसा आणि अशे तरेचे मुखार तुमचे इंटरनल जो इगो जो आसा तो इगो मात्रो खंय तरी कमी जावचो ह्या दृष्टिकोनातल्यान आम्ही सातत्यान एकदा समजवपाचो प्रयत्न करतात काही कोण एक ऑब्जेक्ट आपल्याक लेटर पावलो म्हणून आपण थंय ऑब्जेक्शन घालता अशातले काही गोष्टी सांगपाक शकता कारण गव्हर्नमेंट इज वन गव्हर्नमेंट इज नॉट टू आणि त्या दृष्टिकोनातल्यान आम्ही त्यांना डायरेक्शन दिले हा तुम्ही प्रयत्न आता ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आता पाविल्ले ना सुरवात करपाची काय गरज ना सो तुम्ही फायनल स्टेजीचेर एक्सपडायट करा आणि तो जात तितलो न्याय त्यांना तुम्ही दिवचो अशे तरेचे आम्ही म्हणले असत सर आश्रय आधार स्कीमी ऍक्टिव्हेटेड आहे तुमची अजून आणि हाऊ मेनी पीपल हाऊ मेनी ट्रायबल हॅज बीन आश्रय आधार स्कीम ही असते एसटी कॉर्पोरेशन पर्यंत इट इज अंडर द आय थिंक मोर दॅन 7000 हो हा फाटल्या वर्षाचा रेकॉर्ड सांगतो मोर दॅन 7000 पीपल हॅज